अप्पा आनी त्याच्या वांगडा आमचे भाशेन सादे मनीस, सादे गांवांत रावपाचे मनीस, पूण जेन्ना तेंचे संकट आयलो ते ओगी रावूंक नाय. तेणी असले केले जे आमी चिंतूंक दिकूंक ना. अशें करून आमचे सगळ्या गांवांनी आमी एक एकले तयार जावपाक जाय आनी आमचे गोंय वाडोवपाक आमी रेडी रावपाक जाय. आनी आमचो उरलेलो ना, हे काबार जाला आनी इनफ इज इनफ. आनीक सजून नेजो कितें इनफ. हांव मागता आमच्या आप्पा लागीं 2 उतरां सांगू तुमकां इन्स्पिरेशनल तेंचें कितें घडलां तें. गोंयकार आयज आयज आमचे गोंयकारांचें एक मोठेपण आसा. हिंदू आनी क्रिस्तांव हे दोगांकूय मिक्स करून आमी एक ज्यूस तयार केला, गोड स्वीट ज्यूस, आनी तो जावन आसा गोंयकार. कित्याक आयज आमची भायर खंय गेल्यार कितें म्हणून वळख आसा, गोंयकार माये मोगाचे. कोणीय तर दारां येयल्यार तेका उठ बस, तेका पोटभर खावन जेवन धाडपाचें, हें गोंयकाराची वळख आसा. आनी